अश्विनकुमार नाईक यांच्या राजकीय प्रवासाविषयी. म्हाका त्याचे खूप म्हणजे अपूर्वाय दिसता, कित्याक तो ल्हान आसतना पासून ताका हे फिल्डान वचपाचे किंवां पॉलिटिक्सांचे ते खूब आवड आशिल्ले ल्हानपणा पासून. पूण मागीर कितें जालें, तेचे 10 वर्सांचो चलो 10 वर्सांचो आसतना अश्विनकुमार तेचे बापूय एक्सपायर जाले. तेचे नंतर तो खूब त्रासीत, म्हणजे कितें खूब त्रास काडले ताणें, तेजे फाटल्यान कोणाचोच ताका सपोर्ट नाशिल्लो. पूण त्या हितूंतल्यान शुन्यांतल्यान तसो तो वयर सरला. लोक म्हाका विचारताले, आरे बाबा तुजो एकटो चलो आनी तूं हे खंयचे फिल्डान ताका हे कर, पूण ना, जे ताका करपाचे आहा पळय तो फुडें सरून करूं, आनी तो सगळो पाठिंबा हांवेंच दिला ताका. तुमकां असो केन्ना भंय बी दिसना की आतां इतल्या चळवळांनी तो आसा म्हणजे मडकय धर जाला आनी कितें तर, पूण तुमकां म्हणजे रातचे तरी येवप वचप जाता खूब? म्हणजे कितें जाता, रातचो तो केन्ना दोनाकूय फोन येता ताका, मदींच तिनाकूय धांवतलो, म्हणजे खंय कोर्ट आसा केस आसा सगळ्या धांवतालो तो. पूण म्हाज्या देवीन म्हाका सांगलें, तूं तेची चिंत करूं नाका, आपूण तेजे फाटल्यान आसा. तेन्नाच्यान हांवें तें आनी म्हाकाय जाय आशिल्लें की तो फुडें सरिल्लो. पूण आयज अश्विन कुमार सारकिल्लो सोशल मिडियाचेर जावं आनी वेगळ्यावेगळ्या थरांचेर तो बहुजन समाज म्हणून वापरता, म्हणजे तुमकां केन्ना भंय बी दिसोंक ना असो की बाबा कितें फुडें जायत बी अशें म्हणून? म्हाका खूब भंय दिसताली. भंय म्हणजे अशें की धमक्याचे ताका फोन येताले, आनीक धमक्याचे फोनाचेरूच ना, आमच्या घरा कडेन पासून लोक येवन गाडयांनी भरून येवन आमकां धमकी दिताले. पॉलिटिक्सान जावं आनी खंय हितून पडच्या पेक्षा खंय तरी कामाक लागचो, तुका अशें दिसोंक ना केन्ना? पळय, त्याची जी इच्छा आसा ती हांव मोडूं शकनाशिल्लें कितें, पूण ताका जें कितें करपाचें आसा पळय, म्हणजे ताका हांवेंच सपोर्ट केलो न्ही. तेजें अशें आशिल्लें की आपूण ह्याच हितून वतलो, फिल्डान वतलो. पयली पासूनच तेची इच्छा आशिल्ली ती, म्हण हांवें म्हणलें बाबा तूं खंयची हितून वता न्ही, हांव तुका सपोर्ट करतलें. ताका हांवें आतां वयर काडलो कसो तुमकां आतां स्पश्ट सांगता. लोकांक दिसता की अश्विनकुमार, पूण तेजे फाटल्यान किती त्रास तेणें काडल्या. ल्हान आसतना तो म्हणजे हांवें कितें ऑर्डरी घेतालें हांव मागीर, कितें कोणाचोच सपोर्ट नाशिल्लो. हांव खरेंच सर्व सांगता कितें तर, हांव ऑर्डरी घेतालें, सामोसो कर, जेवण कर, तातूंत तोय म्हाका सपोर्ट करता. बाबा मम्मा चल आमी अशें करुया तशें करुया, अशें इतलें ताणें कश्ट करून तो वयर सरला, म्हणून म्हाका खुबूच अभिमान आहा तेचो. आमची इतलेंच म्हणणें की जी पळय लिगल गजाली आसा त्यो लिगली डेव्हलपमेंट जावपाकूच जाय, पूण जेन्ना इनलिगल गजाली जाता तेन्ना लोकांक गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट आसपाक जाय असली इनलिगलिटीज थांबोवपा खातीर. तर हे आशिल्ले तुमचे सगळ्यांचे अश्विनकुमार नायक. अश्विनकुमार बाब, सॉलिड पॉईंटच्या कार्यावळीक तुका दिनेश नायकाचो माया मोगाचो येवकार. तर म्हाका एक सांग अश्विनकुमार बाब, फाटली 4-4.5 वर्सां जाली हांव तुमकां पळयतात, तुमी सोशल मिडियाचेर, प्रिंट मिडियाचेर गाजत आसा. म्हाका एक सांग, हे सगळे राजकारणांत येवपा खातीर तुमचे कितें षडयंत्र बी न्हू? आयची पिडयेची समज पळोवपाक गेले जाल्यार आयची पिडी सोशल मिडियाचेर चड एक्टीव आसता, आनी ज्यो बऱ्यो गजाली समज हांव करता जावं आनी कोण करता त्यो सोशल मिडियाचेर हायलायट जावपाची गरज आसा. पेपर लोक वाचताच, पूण आयज फेसबूक आनी वॉट्सएप जे आसा हेजेर इजिप्टा सारको जो गव्हर्मेंट कॉलेप्स जालो सोशल मिडिया खातीर, तो गोंयांत म्हाका दिसता रेव्होल्युशन हाडटले जाल्यार सोशल मिडियाची गरज आसा. तुमकां दिसना हितून तुमी राजकारण करता अशें? जेंका दिसता तेणी समजोचें. म्हाका दिसता हांव म्हाका दिसता एकूच स्टेटमेंट हांवें सुद्दां केलां, हांव समाजकारण करता आनी राजकारणाची म्हाका गरज ना. पयलीं म्हाका दिसतालें जेन्ना हांव स्टार्टिंगूच मुवमेंट करपाक लागलो, जेन्ना म्हाका समजोवपाक लागलो खूब गजाल्यो, तेन्ना म्हाका दिसतालें की ना समाजकारणच करपाचें. पूण जेन्ना आमच्या लिडरान पळयलें जे स्वार्थी आसा कळ्ळें, आनी ते आपलो पावराचो मिसयूज करतात सामको, हेजेर म्हाका हें कळपाक जाय की समज फाल्यां म्हाजे कडेन पावर येतलो जावं म्हाजे वांगडी आसा तेंचे कडेन पावर येतलो, हांव कितें तरी अशें करपाक शकतलो की गोंय आख्खें बदलतलो, म्हाका जाय तशें बदलतलो, संपूर्ण बहुजनांक जाय तशें बदलतलो. सपोज फाल्यां सकाळीं जर खंयचे एका पार्टीन जर तुमकां सांगलें की आपूण तिकेट दिता जाल्यार तुमी इलेक्शन लढटले? समज त्या वेळाची गरज जी आसा जाल्यार अवश्य हांव लढटलो, कित्याक म्हाका समज म्हाजे लोकांचे इश्यूज घेवन मुखार वचपाक जाय जाल्यार म्हाका ते विधानसभेक वयचेच पडटले. कित्याक आयचे जे लिडर आसात ते एक तर गालीन लोटांगण, म्हणजे ते लोटांगण घालून बसल्यात. म्हाका एक सांगात, बिईंग बहुजन
ही संकल्पना किने खरें म्हटल्यार तुमचेर एक वेगळोच आरोप जाता की तुम्ही हे जे राजकारण करता बींग बहुजन ही एक माझे ऑर्गनायझेशन हय एक ड्रीम प्रोजेक्ट नांव घेवन हे नांवाचेर हांव मुखार सरलो त्याच बरोबर म्हाजे आनी दोन ऑर्गनायझेशन आहा पंचायत लेवलाचे टुगेदर फॉर कामुर्लीम म्हणून आसा आणि मडकय आसा स्वाभिमानी मडकयकर बींग बहुजन जे पळय आसा म्हाजे तुम्ही समज सोशल मिडियाचेर गेले म्हाजे पोस्ट वाचले पहिली तुमकां दिसतले की हांव बहुजन समाजान कशें युनायट करपाक जाय ते हांवें म्हाज्या पोस्टांतल्यान मांडल्या हे 4.5 वर्सां तशेंच जे मनीस बहुजन समाजाक कशें डिवायड रूल करता डिवायड करता मागीर रूल करता आनी आपलो स्वार्थ पळय सादोवपाक ताका फटोवपाक जायना ह्योय गजाल्यो टू कार्टून्स रायटिंग्स पोस्टर्स हांवें सगळ्यो पावयल्या लोकां कडेन आनी ताजो रिस्पोन्सूय म्हाका त्या भाशेन मेळ्ळा की जे एड्युकेटेड लोक आसात तेणी म्हाका स्वता कॉल करून ते मागीर तर खंयच्याय समाजाचे पूण तेणी म्हाका सरळ सांगला की तूं जें पळय उलयता हें खरें आनी खरें हें सदां दुखता खूब जाणां सो प्लस म्हाजें एक आशिल्लें की बींग अ यूथ ती हांव मॅसेज जी पळय आसा म्हाजी जे म्हाजे विचार आसा ते कितले फास्ट हांव लोकां भुरग्यां कडेन पावोवपाक शकतालो वेगळे आख्या गोंयभर पूण तुका दिसना की हितून जातीवाद जाता असो म्हाका दिसत ना कित्याक समज हांव कितें तरी खरें उलयतां आनी खरें थोड्यांक दुखता आनी तांकां दिसता तें जातीवाद म्हणजे म्हाका एक समजना लोकांचें जे गोंयच्या देवळांनी जाता म्हाजनशाही जाता थंय लोकांक जातीवाद दिसना तुमकां पळयता आसतना अशें दिसता की महाराष्ट्रांत राज ठाकरे आशिल्ले तुमी गोंयचे राज ठाकरे जावपाक सोदता म्हणून समज दिसता जाल्यार बरें जालें आयज म्हाका दिसता गोंयांकूय राज ठाकरे असो लिडराची गरज आसा आनी फ्रँकली स्पिकींग आतां तुमी म्हणलो म्हणून ही इज माय फेवरेट पॉलिटिशियन इन गोवा कित्याक तो जे पळय उलयता तें करून दाखयता काळजान आसा उलयता ताका समज महाराष्ट्रात इतलो प्रेम आसा म्हणून तो ह्यो गजाली करता तसो म्हाकाय गोंयच्या खातीर प्रेम आसा बहुजना खातीर प्रेम आसा म्हणून हांव तें करपाक तयार आसा म्हाजेर कसलीच टॅग ना म्हणून म्हाका कांयच फरक पडना पूण समज राज ठाकरेतली मनशां समज टॅग म्हाका पडटा जाल्यार म्हाका दिसता हांव एक वयल्या लेवलाचेर पावलां आनी समाजान म्हाका लोक रेकॉग्नायज करपाक लागल्या राज ठाकरे कार्टूनय करता मागीर वादग्रस्त पोस्ट करता मागीर तेज्या भाशणांतूनच मिमिक्री जायती जाता मिमिक्रीचो जो तुम्ही प्रश्न आसा तुम्ही आता म्हाका अर्ध राज ठाकरे केला आसा तर कंप्लीट राज ठाकरे करपाक जाय म्हाका दिसता तो मिमिक्री पार्ट जो पळय जाता आसा तो म्हाज्या भितर खंय तरी आसा म्हणजे तुमच्या भितरलो कलाकार जाले म्हाजे एकूच धोरण आहा की गोंय जे पळय आहा गोंयकारपण राखपाची गरज आहा आनी हेच करून हांव गोंयकारपण राखतलो अशें आश्वासन हांव गोंयकारांक दिता आनी हे लोकांक करपाची अत्यंत गरज आहा म्हाजे एक मित्र राजकारणी मंत्री जावन गेले गोंयचे ते आमचे सालसेटकार आयज तुमी जाणा आसले की जे पळय हे घोटा हेचे पॉलिटिशियन जे पळय आहा सरकारा हांवें केन्ना पॉलिटिक्सान फुडें पयस केलो ना हांवें तुजो पयस केला पयस करून हांव पॉलिटिक्सा आयला ती कोणें बणालो असो विचारचे कळ्ळें तुमकां हे सगळे जेन्ना आम मिनिस्टर आसलो तेणें कितकें आसा डॅवलॉपमेंट केल्लें आनी आज जे पळय कोताय हे सगळे पयस पावपाक वापरप ओपन चॅलेंज करता तांकां तेणें मुगे कितें एक्सपोज करून दाखोवचें वालोर तुका तुमी साश्टी तालुक्यान कामुर्ले ह्या गांवांत तुमी सक्रीय आसा म्हणजे तुमचें काम बी सगळें थंयच आनी मडकय जो नवदुर्गेचो जो इश्यू जाला पळय कितें थंय तुमचे कसो कितें तालमेल जुळटा म्हणजे थंय येवप हांगा वचप खूब लोकांक खबर ना पूण आयज हांव म्हाजी सारकी वळख करून दिता म्हाजी नेटिव्ह प्लेस म्हाजो मूळ गांव म्हणटा तो पारंपय मडकय कामाक लागून म्हाजो बापूय कामुली आयलो थंय आमी घर घेतलें तो कामाक वता म्हाजें शिक्षण थंय जालें पूण कसलेंय फंक्शन आसूं जावं कार्य आसूं आमी मडकय आसतात आमचे सगळे देवकार्य मडकय ना सो मडकयचो जेन्ना इश्यू पयली जालो म्हाका दिसता देवीन म्हाका कितें तरी विचून घेतलो की आपल्या हो आपलो पूत जाय म्हणून ताका लागून हांव मडकय पावलो आनी मडकय सगळें घडलें जें कितें घडलां तुमकां सगळें खबर आसा पूण तेन्ना कामोलीच्या लोकांनी पळयलें की हांव समज थंय वचोन कितें करपाक शकता इश्यू घेवपाक शकता जाल्यार हांव रावतां थंय कितें करपाक शकना सो तेणी म्हाका दिसता एक दोन दिसां भितर फोर्स केलो इलेक्शना टायमार आनी तेणी म्हाका प्रचंड मतांनी निवडून हाडलो त्याच बरोबर हांव बहुजन समाजाचे इश्यू घेतां हांव रिजर्वेशनाचे इश्यू घेतां हांव युथांचे जॉबांचे इश्यू घेतां प्लस जे पळय बॅकलॉग्स आसात
गोवा सरकाराचे जॉब्सा खातीर अंडर रिजर्वेशन तो हांव इशू घेतलो. मोपाचो इशू आसा थंय आमचे भंडारी समाजाची पळय जी घरां हें केल्लीं तांकां वचोन थंय आमी मेळोन थंय लोकांक धाडलेले आसा तो इशू घेतलो. अशें बारीक खुबशे इशू घेतले. आयज तुमी समज पळयत नोट करीत जाल्यार जो मडगांव सकयल फोंड्या हायवे येता तो 5-6 वर्सां जायत नाशिल्लो आनी पीडब्ल्यूडी तर पडून वचनाशिल्ले तो मडगांव रावतालो. सो झगडोन अक्षरशः आमच्या कलेक्टरान सुद्दां बरी व्हडली झगडी जाली आनी झगडी जातकीर आमचे लोक म्हाजे बरोबर कामोलीचे रावले आनी तो रस्तो आमी करून घेतलो पयली घाल. पूण हाचे खुबशे इशू आसा. उदकाचो इशू म्हण पीडब्ल्यूडीचो तो एक सामको वादग्रस्त इशू आमच्या एरियेन तो आमी करून घेतलो. पूण अशें दिसता की खूब फावटी पळयता हांव की मडकयन जेन्ना तें प्रकरण जाता तेन्ना सगळ्यांत फुडें अश्विनकुमार आसता. पळय आमी तो मुवमेंट स्टार्ट केल्लो लीड घेवपा खातीर रावना म्हाजे बरोबर आनीकूय म्हाजे आमीक आसा पूण आमी सगळे एक जावन ती लीड घेतात सदां ना. पूण जायतो लोक म्हणटात की अश्विनकुमार नायक मडकयन इलेक्शनाक उबा रावता म्हणून लोकांचे खूब विचार आसता आनी देवीक समज जाय कळ्ळें आनी सगळं म्हाका मडकयचे बरें करपाचे दिसता की आयज ते मडकय थोडे गजाल ना अवश कित्याक ना. तर हे आशिल्ले तुमचे मत. आता पळोवया तुमच्या गावचे लोकांच्यो प्रतिक्रिया किती आसा ते. लोडाची पायपां आमची खूब फुटलेली आसली. घडयेक घडयेक आमकां खूब त्रास पडटाले प्रेशर येयनासलो तेवूय आमी पीडब्ल्यूडीन वचून अश्विन कुमार हांव आनी ऑपोजिशन आमी तिगांय आसा थंय वचून मिटींग घेवन झगडीं भाग करून ते नोडाचे प्रोब्लम आमी सॉल्व केले आनी थोडेशे तरी आमी लायटीचें केलां. तशें आमच्या गांवांत आमकां सिलिंडराचेय प्रोब्लम आसले तितूनय खूब आमचो अश्विन कुमार वावुरलो आनी तेज्याच आदारान आमी ते गॅसीचेय प्रोब्लम सॉल्व करूंक केले आनी आतां आमकां प्रोब्लम एकूच आसा गार्बेजीचे. आजुनूय आमच्या गांवांत जायत्यो प्रोब्लेम आसात आनी मेन म्हणल्यार गार्बेजीचे. गार्बेजीचे प्रोब्लेम आजून आमचे सॉल्व जावंक ना. म्हाका आमचो पांच आसा तो अश्विन म्हाका तेजो सहकार जायो. म्हाका तेजे ताका सांगून अशें दिसता की तेणें आपूण पांच म्हणून ह्या गांवांत इनिशिएटीव घेवपाचो. सद्याक ही गार्बेज कमिटीचो हांव मेंबर आसा. ही सद्याक ही सारकीच फंक्शन जायना. हांवें सरपंचाचेर आनी सेक्रेटरीचेर प्रेशर हाडून पयलेच फाट मिटींग घेतल्या. गांवांत दोगर हुंय कोसळपाक लागल्या आनी झाडां कातरूंक लागल्या न्यू प्रोजेक्ट येवपाक लागले पूण ते एनवायरमेंट आनी कायद्यान बसता तशेंच करपाचे. तर हे म्हणटात की आमच्या गांवांत गार्बेज हे कितें प्रकरण. गार्बेज सगळ्यांत म्हणजे ज्वालंत प्रश्न म्हणटा तो पंचायती गार्बेजीचो. आमची पंचायत आमी विकली प्लास्टीक कलेक्शन करता. ते प्लास्टीक आमी कलेक्ट करता सेग्रिगेट करता आनी मागीर तो वेंडर येवन थंय व्हरता. गव्हर्मेंटान आज पर्यंत कितें केलां गार्बेजीचे. गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटा न्हू ग्रांट. कांयच मेळना. ते ग्रांट पावत ना. स्वता पंचायतीचो पयसो घालून आमी गार्बेज कलेक्शन करता. आयज सरकारान कितें केलां. आयज प्लास्टीक बॅग्स येतात तेंचे प्रोडक्शन चल्लो त्यो फॅक्ट्री बंद केल्यो करूं ना. उदकाच्यो ज्यो बॉटल्स येतात तेंय प्लास्टीक तेंय बंद करूं ना. सो सरकाराचो स्टँड पयलींच क्लियर आसना. पंचायतीक ब्लेम करूं नाका. पंचायत लिमिटेड टू सर्टन रिसोर्सीस लिमिटेड रिसोर्सीस लिमिटेड पावर तितून भितर आमी प्लास्टीक कलेक्शन करता. खंयच्यान फंड हाडपाचो कोणें दिवपाचो. आमकां पगार आसना टायमार येना मरे पंचायत. तुमचो जो सरपंच आसा कितें तेणें कितें केलां हेच्या खातीर. सरपंच एकटो कांय करपाक शकना. फूल बॉडी आसता. आमी प्लास्टीक पळय जें कलेक्ट करता तें आमी स्टार्ट केलें. आमी स्वता प्लास्टीक कलेक्ट केलां गांवांनी. जे जे जाग्यार डंपींग आशिल्ल्यो त्यो क्लियर केल्या. पंचायतीन फंड घातला. प्लस पर्सनल आमी खूद लेबर आमच्या पयशांचे लावन आमी ट्रेनींग केल्ली आसा. तुमी गार्बेजीचो इशू काडलो म्हण तुका सांगता. खूब लोक न्ही पंचायतीक ब्लेम करता फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑर इलिगल हील कटींग. म्हाका सांग TCP पळय डिपार्टमेंट आसा तितून ऑफिसर पयशे घेवन घेता काय तेंची क्रेडिबिलिटी तेंचे एड्युकेशन पळोवन घेता तें आमकांय खबर आसना. कित्याक म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता. आमी एक सायटीचेर हील कटींग जाता तेजेर ऑब्जेक्शन हाडटा ती बंद करता स्टॉप ऑर्डर काडटा. मागीर तोच मनीस वयता TCP कसली तरी कंपाउंड वॉलाची ऑर्डर हाडटा सनत हाडटा सगळे क्लियरन्स हाडटा आनी तो ती आमकां दाखयता आनी दिवचेच पडटा पंचायतीक. बरें आमी तरी पूण ट्राय करता की तूं आनी कितें आमकां हाडून दी. आमी ते ऑब्जेक्ट करता कित्याक आमकां खबर आसा. पूण TCP समज तुगेले फॉरेस्ट लँड जो पळय आसा कळ्ळें तुका न्ही नॉन एग्रीकल्चर लँड पळय आसा ते समज बायपास करून तांकां सनद बिनत दिवपाक लागले. पंचायत कितें करतली. एक तर म्हाका दिसता जे महात्मा गांधीन तेन्ना म्हणलेले की पावर म्हणटा तो सगळे ग्रासरूट लेवलाचेर आसपाक जाय पंचायतीक आसपाक जाय. कित्याक आमकां ग्रासरूट लेवल खबर आसता खंय कितें आसा तें आमदारांक मंत्र्यांक
सगळ्याक ते पावपाक शकना तांकां खबर आसना. सो तो पावर आमकां दिवपाक जाय, स्पेशली कन्स्ट्रक्शन सायटीन, हिल कटींग सायटीन आमकां ते ऑथॉरिटी दिवपाक जाय की बंद म्हणजे बंद. ओके, तर आनी एक तुझ्या गांवांत सोबून येयल्लो प्रश्न. अश्विन नायक ओवर निवडून आयिल्लो असो आनी ताणें पयलीं आमचे एल डी बल्बा लागून काम केल्लें आसा, ते स्ट्रायक करून ते बल्ब सगळे लायटींग हांवें घातिल्ले आसा, नवीन घातिल्ले आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे तो निवडून येतकीर ताणें फस्ट 5-6 दिसां भितर सगळे सायडीक क्लिनींग केल्लें आसा, बुशीज बी कापून सगळें कंप्लीट करून चडसो म्हणटो हिंगा हे मायग्रेटेड हिंगा भाडेन रावताय. आनी आज आमच्या पंचायतान हांवें ग्रामसभा आयले 2 मिनिट जाल्ले, म्हणजे तांकां सगळे एक एक वॉर्डा पंचायत तेणी इनिशिएटीव घेवन तें काम करचें, ते खूंय भाड्यान रावताय, कोणाक दवरल्याय. एक्चुली तांकां भाड्यान दवरप म्हणजे तांकां फॉर्मेलिटीज आहाय, ते कोणें कोण फॉर्मेलिटीज कोण नाय म्हणजे कित्याक कोण नाय. आमची पंचायत पयली पंचायत सरपंच पंच आहाय तेणी वोटर रावपाक जाय, ते कोण घेवपाक जाय. आमच्या पंचायतचे सरपंचांचे कितें जाता ते आमकां हाटले की उशिरा चिंताय ते बाबा आमकां लोकांक आज कितें केलें आज वोट मेळपाक ना, हें करूं नाका गांव परतो हाल्यार चिंतना काय, आज कितें करपाक जाय तें न्ही, हे 5 वर्सां तुमी कितें करे हाल कोणूय येवं लोक कितें म्हणटाय ते गोवान गांव सांबाळटाय, हे आपणाय खुर्ची सांबाळटाय, हेंची खुर्ची सांबाळनाकाय. आतां म्हाका दिसता ते आपणाक गेले गांवचे मोगान ते थोडे नाय, गांवचे मोग तांकां ना, फकत ते मायग्रेटीन ते कोणा मर्डर केली कितें खेतो येताय ते आरे ते तेश जावपाक लागले ना केन्ना उलयना रे आज कितें आयज कोरे तें जालें म्हणटरी कोण आतां आमची थोडे मायग्रेंट न्हय बोल्लाय तुमगे पॉलिटिका आहाय ते तिंगडोरे आनी तुमी आमदारा बारबर रावन काम कोरे आमदार एक कोडेन आनी सरपंच एक कोडेन आनी पांच एक कोडेन तीग जाय एक सायडी आहाय जाल्यार चोग जाय ते सायडी आहाय. तुमी लोकांक हे काम जातो जाल्यार कामां सगळ्यांक मेळोन करपाक जाय, आमदार आनी सरपंच पांच हाजेन मेळोन करपाक जाय, सेपरेट रावन केल्यार आमी गांवची गांवचे उतारो करून जावपा ना. रावतात विलेज पंचायतीन एज पंचायत बॉडी आमी कंपलसरी पंचायती व्हरून दर एकल्या घरांक वेरिफिकेशन लॅटर्स दिल्ली. पूण म्हाका सांग मुद्दम जेन्ना लोक लिपोन कित्याक कशें आसता वन्स यू आर रेजिस्टर्ड विथ द टेनंट डॉक्युमेंट न्ही तुमकां म्हयन्याचे एक जें भाडें आसा तें पंचायतीक दिवपाक पडटा तें दिवपाक जायना म्हणून लोक थोडे आपल्यो बुद्धी लायतात आनी तें लिपोन दवरितात. एवरी टायम पंचायतीक ब्लेम करप जावं आमदाराक ब्लेम करप हेंच आसना. अश्विन बाब म्हाका एक सांगात तुमची जमेची बाजू खंयची. पयली म्हणजे जे हांवें आज परत कितें केलां हे सत्याच्या मार्गेन केलां, कसलीच फोटींगपणां करूं ना. आनी म्हाका दिसता म्हाजेर म्हाजे मडकयकार म्हाज्या आवयचो नवदुर्गेचोय आशिर्वाद आसा. तशेंच आयचे तारखेक म्हाजे बरोबर संपूर्ण बहुजन समाजाचो स्ट्रेंथ म्हाजे बरोबर आसा, यूथ म्हाजे बरोबर आसा. म्हाजो मेन स्ट्रेंथ म्हणजे म्हाजी मडकयकान सातेर मडकयची नवदुर्गा जी खंबीरपणे म्हाजे फाटल्यान उबी आसा आनी आज परत खंयची जी म्हाजी संकट येयल्या ती सदांच म्हाज्या फाटल्यान रावला. आयज परत म्हाका कमी खंय पडटा तशें दिसना, कित्याक कांय चुकीच्यो गजाली आज परत करूं ना. जे कितें इश्यूज घेतल्या ते जेन्युअन इश्यूज घेतल्या आनी लोकांनी ते एप्रिशिएट केल्ले आसा. पयलीं लोकांक दिसताले की ना हांव फक्त उलयता काय कितें, पूण जेन्ना हे इश्यू घेतले जेन्ना खंय तरी तोडगे काडले आनी आयज तांकां ते पडटा आनी ताका लागून आयज म्हाका खंयचेय गोंयच्या खंयचेय वाठार पेडणे ते काणकोण खंयच्यानूय फोन येता केन्ना इश्यू आसा जावं ते घे आमचो असो असो प्रश्न आसा आनी म्हाज्या जाते पयशे हांव ट्राय करता सॉल्व करपाक. संद अशी दिसना पूण म्हाजे सांगपाचे इतलेंच आसा की आमी म्हणटात कोंकणीन म्हण आसा की शेणांतलो किडो सदां शेणान उरना तो वयर सरता. समज एक चायवालो प्रायम मिनिस्टर जावपाक शकता जाल्यार म्हाज्या असो सादारण मनीस खंयी पावपाक शकता आनी म्हाजे कडेन समज ती जिद्द आसा जाल्यार हांव करून अवश्य घेतलो म्हाका जाय तें. भंय हो शब्द म्हाज्या डिक्शनरीन ना. आयज समज हांव भिल्लो जाल्यार हांवें जें पळय म्हाजे एजीचेर म्हणजे म्हाजे कॅपेसिटी भायर वचून जे पळय खूब गजाली केल्या त्यो करचोच नाशिल्लो. कोर्ट म्हाजे कडेन पुलीस केसी आसा, म्हाजे कडेन हायकोर्टान म्हाजेर केसी आसा, डिस्ट्रीक्ट कोर्टान म्हाजेर केसी आसा, म्हाजेर नाका नाका त्या लोकांनी शिक्के मारलेले आसा तो हें तो हें म्हाका फरक पडना कित्याक आय नो माय स्ट्रेंथ म्हाजे बरोबर कोण आसा आनी हांव कितले लेवलाचेर वचपाक शकता तें म्हाका खबर आसा. सो भंय हो प्रश्नच ना.
पंच मेंबर जेन्ना आमी जाता तेन्ना आमचे बेजीक पळय नॅसेसिटी आसता लोकांचे तो म्हणजे रस्तो लायट आनी उदक. हो रस्तो जो आसा बींग इन ऑपोजिशन सुद्दां हांवें पयलीं काम हें केल्लें विदीन आफ्टर इलेक्शन विदीन तीन म्हयन्या भितर. तशेंच हांवें थ्रू झॅड पी जे आमकां बँचीस मेळटा ते जे पळय रिलिजियस इंस्टिट्युशन आसा चर्च आसूं वा देवूळ आसा थंय घातलेले आसात. तशेंच लायट्स ज्यो तुमी पळयता एलईडीज ज्यो पळय आसात त्यो आमकां दिवूच नाशिल्ल्यो आनी दिल्ल्यो त्यो चलनाशिल्ल्यो. सो पावरान येतकीर पयली गजाल जी हांवें केली ती मोर्चा व्हेलो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर आनी सगल्यो लायट्यो घालून घेतल्यो लोकांक उजवाड दिलो. तशेंच पायपलायनी खूब फुटलेल्यो आशिल्ल्यो तेंचेर कोण केन्ना एक्शन घेयनाशिल्लें कित्याक पंजांक पयलीं पडत नाशिल्लें. सो त्यो हांवें करून घेतल्यो आनी आयचे तारखेक खंयचोच रस्तो लायट आनी उदकाचो प्रोब्लम तरी आमकां पंचायत दिसना स्पेशली म्हाजे वॉर्डाक आनी जे म्हाजे बरोबर आसा तेंचे वॉर्डाक. तर हे आशिल्ले अश्विनकुमार नायक. आमी हांच्या बद्दल आयकल्लें भरपूर म्हणून दिसलें की हांच्या पंचायतीची वचून भेट घेवयात. आमी प्रत्येक जो जो कोण आमकां मेळ्ळो तेंच्या गांवांत तेंची भेट घेवन आमी तेंच्या पंचायती विशीं उलयले अश्विनकुमारा विशीं उलयले. पळय जाल्यार जें आमी आयकलेलें तें खरें ठरलें. अश्विनकुमार बाब आमी जे तुमकां प्रश्न विचारले त्या प्रश्नाचे तुमी सारक्यो जापो दिवन आयज तुमी आमच्या शोवाचे ठरले सॉलीड पंच. तर आतां खीण आयिल्लो आसा क्वेश्चन्स ऑफ सॉलीड पंच ह्या कार्यावळीचो. तर प्रश्न जावन आसा गोंयांत कितल्यो पंचायती आसात. ह्या प्रश्नाची जाप सकयल दिल्ल्या नंबराचेर वॉट्सॅप करून धाडून दियात. 3 लकी विनर्सांक मेळटले आयच्या आमच्या एपिसोडाचे सॉलीड पंच ठरिल्ले श्री अश्विन कुमार नायक हांणी पुरस्कृत केल्ली 3 गिफ्ट हॅम्पर्स. तर तुम्ही पळयताले सॉलीड पंच ही कार्यावळ. आयज आमच्या वांगडा आशिल्ले अश्विन कुमार नायक. तर फुडल्या एपिसोडाक आमी मेळयात अशेंच एका पंचाक सरपंचाक घेवन आनी तांचे कडेन मारुया दिलखुलास गजाली. तो पर्यंत देव बरें करूं.